आयज जे म्हापशा एटॅक जाला पळय त्याच्या उपरांत जे पळय सगळें प्रकरण जालें पळय एपिसोड जालो की हांवें मेडिकलाक गेला आसतना थंयच्यान हांवें दोतोराच्या म्हणजे CMच्या घरा कडेन येवपाचो निर्णय घेतलो. दोतोराक कळ्ळ्या उपरांत दोतोरान फोन केलो आनी हांगासर रविंद्र भवनान फोन सगळे आमचे जे वांगडी आहा बस ऑपरेटर सगळ्यांक घेवन जो आमचो कितें ग्रिवेन्सीस आहा पळय ते सगळे डिटेलान दोतोरान आयकले. लिव्हन लायसन्स, आधार कार्ड आनी ऑफिसाची एक ऑर्डर एफिडेवीट घेवन बसी कमर्शियल व्हेकल रजिस्टर करप 23/9 दिसा काडलेली ऑर्डर त्यो ताका आमी विरोध केल्लो आनी वेळोवेळी टायम टू टायम आतां CMन सांगलेल्या प्रमाणे रिप्रेझेंटेशनां दिल्ली. दोतोराक हांव मेळात आसलो दोतोरान डायरेक्टराक सांगलेलें ती ऑर्डर काड म्हणून पूण तेणी ती डिले केल्लेली त्या कारणान आयज हे हल्ल्याचें प्रकरण फुडें पावलें. म्हणून ताका लागून आतां सगळें सांगलां आनी दोतोरान एश्युरन्स दिला आमकां की मंगळार किंवा बुधवार पर्यंत आपूण ते डायरेक्टराक फोन मिटींग दवरून ते काडपाक लायता म्हणून ते काडल्या पुरो बेगीन. जणू की कितें आसा आयज गोंयचो रेवेन्यू लॉस जाता, मेजर रेवेन्यू लॉस. 400 रुपया पर सिटा फाटल्यान स्लिपरीचे किंवा बसची भायली गोंयान येता पळय तेचो रेवेन्यू लॉस जाता सरकाराक. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें आहा आमी एक बेळगांव वचून गोंयकार गाडी रजिस्टर करूंक शकना किंवा बॉर्डरीचेर खंय सावंतवाडी वचून करूंक शकना. म्हणून सर्रासपणे हें सगळें गोंयान चल्लेलें आसा आनी सगळें सांगलां डिटेल CMक आनी डिटेल सगळें CMकूय खबर आसा कशें चल्लां, कशे अधिकारी हितून गुंतलेले आहा. तेन्ना आमी मागता की दोतोरान ते आतां पळय जे CMन सांगलां ते केल्या पुरो बेगीन आनी ते अमलात येयल्या पुरो. आयज कितें जाता हल्लो जाता कितें जाता ते एक ताका निमित्त जालें आनी हांवें सदांच सांगता दोतोराक की आमचेर हल्लो बिल्लो एक दीस आसतलेच म्हणून. कित्याक जेन्ना कोणाचो आवाज पळय उठयता पळय तेन्ना कितें आसता एक बाजूक न्याय म्हणजे आमकां न्याय मेळटा जाल्यार दुसऱ्या बाजूक दुखता ते खंय तरी. ताका लागून हल्ले बिल्ले हे आसपात ते जातलो हे म्हाका हांव सदांच म्हाज्या वांगड्यांक सुद्दां सांगता की आमी सगळे एकवटान रावंक जाय ना जाल्यार आमकां डिवायड एंड रूल पॉलिसी करून अशे गोश्टी घडटल्यो. पूण आयज सगळे जाण येयले हांगासर तांकां आभारी तांचो धन्यवाद जे प्रेम तेंच्यांनी दाखयलें येवन हांगासर. तुमी मिडियांनी आज पळय तुमी सगळे जाण म्हापशेच्यान मुद्दम ह्या साहेबान तर म्हाका सांगलें कितें आपूण पणजेच्यान येयला तो रेगुलर म्हाजे प्रेस अटेंड करता पणजेच्यान येयला. एक प्रेम तुमी दाखयला तुमकां हात जोडून सगळ्यांक धन्यवाद करता सगळ्यांक. आनी पुलिसां कडेन मागता कितें की तेंच्यांनी जे अरेस्ट केल्या ती गाडी पयली आयज सीज करपाची गरज आसा. ताका दाखोवन दिवंक जाय भायल्या मनशाक की बाबा तूं गाडी ती NOC दिल्या उपरांत ती गाडी खंयच रजिस्टर ना, बेंगलोरूय रजिस्टर ना, हांगाय रजिस्टर ना. ती घेवन तो गोंयान ट्रिपी मारता ताका खंय तरी दाखोवन दिवपाची गरज आसा ह्या यंत्रणेन RTOन आनी पुलिसांनी की बाबा गोंय कडक आहा, गोंयान कायदे कडक आहा. आनी जर तुमी अशें जर करपाक सोदता तर गोंयान जाल्यार तें आमी कदापी मान्य करचें ना. हें खंय तरी थारोवपाक जाय. सो आयज जो हो जो तुमचेर हल्लो जाला तेचेर आयज खंय तरी CMन दखल घेतली. जर हो हल्लो जावंक नाशिल्लो जाल्यार खंय तरी हो असोच थंडावतलो. पळय म्हाका दिसता थंडावलेल्याच भाशेन आसलें तें. कित्याक जाणा आतां पळय 27 तारखेक हांवें दोतोरा कडेन मिटींग केल्ली CM कडेन 27/11च्यान दोतोरान स्वता तुमकां आयज सांगलें पळय सांगलां मरे सगळ्यांक स्वता हांव रेगुलर फॉलो करता. काल सुद्दां दोतोरा कडेन आपोवल्यार हेंच प्रकरण घेवन काल सुद्दां. पूण जेन्ना एक NOC व्हरता हे सारकें सरकाराक चॅलेंज दिता एक मनीस की पळय आपली गाडी विदावट रजिस्टर आपूण ती गोंयान हाडूंक शकता. चॅलेंज सरकाराक. म्हणून सरकाराक आतां अभिमान आसपाक जाय गोश्टीचो की एक मनीस जर आमकां चॅलेंज दिता खंयच्या बळाचेर पयशाच्या बळाचेर. तेन्ना हे सगळे RTO हे ते विकावो आहा म्हणून ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटा. आनी खंय तरी सामान्य लोकल जो नीज गोंयकार आहा ताका अशें मारखाण जावपाचो शक्यता आसा अशें म्हणटा तुमी. ती ताका लागून पयशाच्या बळार जाता न्हू. पयशाच्या बळार जाता. आतां पळय ताकद कशी तांकां येता पळय. आतां वदळ कितें जालें पयलीं हांव बायट दितालो. बायट दिताना बंटी साहेब आमचो म्हाजी बायट पळय जेन्ना घेता तेन्ना फाटल्यान ते पयलीं मातशें कितें उत्तेजीत अशें जालें म्हाका मारपाक. म्हणून मागीर ताणें एकट्याक कोणाक फोन केलो म्हणजे तो ओनराक केलो आसतलो. त्या ओनरान ताका इन्स्ट्रक्शन दिल्या उपरांत मागीर ते 7-8 जाणांचे टोळके करून म्हाजेर हल्लो करपाक येयले. आतां हांव ते पुलिसाक सांगतलो PI की कोणाक पळय फोन केल्लो त्या मनशाक पयलो हाड म्हणून हांगा फोन करून तेणी परमिशन घेतला आनी मागीर म्हाजेर हल्लो केला तेंच्यांनी. हे सगळे प्लॅन आसले पयलीं तशें म्हणटा. हांव येणाऱ्या काळांतूय धोका आसूं शकता. धोका आसूंक शकता कित्याक म्हाजे व्हिडियो फोटो बिटो काडल्या तेंच्यांनी सगळे. कितें होम मिनिस्टर आतां CM कडेन आसल्या कारणान जे आतां बेकायदेशीर ज्यो गाडयो आतां एंटर जातात हेचेर कशे तरेन कारवाय जावंक जाय. पळय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हेका जबाबदार आनी होम मिनिस्टर म्हणून हांवें दोतोरा कडेन कांयच मागोवंक ना. तुमी पळयलां हांवें ताका कांयच सांगूंक ना. कित्याक लॉ वील टेक ओन कोर्स ऑफ एक्शन.
कायद्यान जें कितें आहा तें जातलें. हांवें सांगप न्हू आनी दोतोरान इन्स्ट्रक्शन दिवप न्हू आनी एक उतार सुद्दां काडूंक ना दोतोरा कडेन कायद्यान कितें हांव फक्त उलयलां लिव्ह इन लायसन्साचें एग्रिमेंटाचें जावंक ना म्हणून म्हाजेर आयज हल्लो जालो तुमच्या डिले टॅक्टिकाक लागून. जो डायरेक्टर पळय बेजबाबदार अभिषेक कुरमुले ह्या डायरेक्टराचे प्रताप कितले म्हणून वाचपाचे. जो मनीस बायलेचो डायवोर्स सायन करपाक MDची गाडी घेवन हैदराबाद वयता तेका सरकार धापता थंयसर त्या दिसा धापता. कॅजिनोन हेजें प्रकरण उगडकीच येयलें थंय सरकारान हेका प्रोटेक्ट केलो. आमकां हो आतां सगळ्यांक त्रास करता टॅक्सीवाल्यांक एप एग्रिगेटर गायडलायन्स ह्या मनशान हाडल्यो थंय एका सरकारान धापून दवरलो. पयर हेणी पुलिशेक उठाबशी काडपाक लायल्यो रातचो एका तर चॅकिंगेक आपयलो आडयलो तर जाल्यार वयणी उलट्यो पुलिसांक उठाबशी काडूंक लायल्यो तरी सरकार ताका प्रोटेक्ट करता. कित्याक लागून प्रोटेक्ट करता हें म्हाका कांय कळना. इतलो केदो व्हडलो तेजो अप्रोच आहा आनी तो कोणाच्या हितून आशिर्वादान हांगासर पळय येयला आनी सरकाराचेर इतलो दबाव ताका तेचो कित्याक लागून आसा पळय हो आतां पळोवचो पडटलो. आता कोणाक सध्या अरेस्ट करून दवरले कितें म्हायती मेवल्या? ना आनी ते कांय इचरोंक ना न्हू म्हाका तेंच्यानी मॅडिकलाक पळय धाडलेलो हय. थंयच्यान ते म्हाका मॅडिकलान थंयच न्हिदोवन दवरपाचें पेन किलर आनी कितें सरबीर काडलेले लावपाक म्हणून ना म्हाका मागीर जिवाचें पडलेलें ना. म्हाका ही म्हायती राज्याचो मुख्यमंत्री पर्यंत पावोवंकूच जाय आसली आयज. कारण कितें आसा जेन्ना तापलेलें आसा तेन्नाच सोक्ष लागपाक जाय आसलो म्हणून आमी तेज्या घरा कडेन येयले. मागीर दोतोरान म्हाका फोन करून सांगलें की हांगासर रवींद्र भवनान यो आपूण तुका टायम दिता. म्हाका समाधान सगळ्यांक आमच्या 4-5 जाणांक बी आपयता पूण तेणें आयज सगळ्या जाणांक भितर येयले. तांकांय कळ्ळें की कित्याक हांव लडटा कित्याक आमचे सगळे कित्याक बाकी हरशिल्ल्या वेळार ते आसना वांगडा पूण तांकां कळना काही गोश्टी. आयज म्हाजेर एटॅक सुद्दां जाला तांकां खबर नासलें हांव कित्याक येयला कित्याक म्हणून ते मिडियान विचारलें तेन्ना सुद्दां उत्तर दिवंक शकना. आयज सगळ्यांक कळ्ळें सगळे पेपर सगळे आमी थंयसर दाखयले आनी दोतोराक तें सांगलां दोतोर आमी पळय जे आंदोलन बिंदोलन करता हांगा हल्लो करपाची गरज ना. कारण जेन्ना अरुण देसाय पळय डायरेक्टर आसलो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक त्या अरुण देसायान न्हू आमी आंदोलन करताले ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा मुखार बसून तेन्ना दिगंबर कामत सरकार आसलें आनी तेणी ऑर्डर काडलेली की ऑफिसा भायर बसप ना बसले जाल्यार काडून भितर उडोवपाची. त्या ऑर्डरीच्या विरोधान दोतोर भारतीय युवा मोर्चाचो तेन्ना अध्यक्ष स्वता दोतोर मोर्चा घेवन हेचेर गेल्लो विधानसभेचेर त्या वेळार त्यान दोतोराक याद करून दिलें. आमी आंदोलनांच्यान वयर सरलेले मनीस कोणी मारले म्हणून फाल्यां भियान घरा बसतले असले न्हू. फाल्यां हांव म्हाज्या कामाक परत लागलो म्हाकाय पळय दूख जाली कितें जालें म्हाका कांय पडलेलें ना. कळ्ळें ना वचून घरा कडेन फाल्यां परत म्हाज्या कामाक लागलो. कळ्ळें न्हू कितले तशें भियोन घरान बसतले अशें ना. टुर्स अँड ट्रॅव्हल्स म्हणून कंपनीन 6 तारखेक डिसेंबराच्यो गाडयो रजिस्टर केल्ल्यो 2 बसी गोंयान रजिस्टर केल्ल्यो. हेच्या पयलीं तेज्यो केल्ल्यो आसल्यो पूण ह्यो जेन्ना आमच्या निदर्शनाक येयल्यो तेन्ना हांवें सगळे RTN पेपर घेतले. RTN पेपर घेतल्या उपरांत आदळून येयले. टुर्स अँड ट्रॅव्हल्स म्हणून शिवोले हनुमन साळगांवकर म्हणून एक व्यक्ती आहा म्हाजो शेजारी तो बाबडो बरोवपाचें काम करता आनी तेचें एक ल्हानशें मोडलेलें घर थंयसर आहा. त्या घरान लिव्ह इन लायसन एग्रीमेंट रजिस्टर केला त्याच्या घराचेर आनी पंचायत शिवोलची पळय आहा सेक्रेटरी पळय तेणी सेक्रेटरीन ताका NOC दिल्या. मागीर जेन्ना सरपंचाक एका सगळ्यांक फोनी करिना फुडें तेंच्यांनी त्यो NOC बी सगळ्यो विड्रॉ केल्यो आनी कितें आसा तेचोय धंदो जवळ जवळ 80 लाखाची बस म्हणून हांव बसकार तसो तोय बसकार म्हणून हांवें तेचें एक बरेपण धरलें. बऱ्या विचारान ताका त्रासान घालचो न्हू म्हणून हांवें RTOक कितें सजेस्ट केलें की तुमी ताका गाडी व्हरून परत कर्नाटकान रजिस्टर करूंक जाय हांगरसून NOC काडून. ती NOC दिली वाहतूक खात्यान ताका हांगरसून व्हरान गाडयो तुजी रजिस्टर करून पूण ती रजिस्टर करपाक NOC जाल्या पळय 11 तारखेक ती नो एंट्री करता तो सर्रास गाडयो चलयता गोवा मुंबय 1899 आनी 1999. आयची जी येयल्या ती 1999 काल 1899. हांगासरले कॅन्सलेशन केली हय हांगरसून NOC येयली म्हणजे हांगा गोंयांत ताचो काय ना त्या नंबरार ती गाडी येवपूच शकनासली. आनी आमचो जो सेड्रीक कोर्देरो पळय एनफोर्समेंटाचो हे चड प्रकरण म्हाका कित्याक वयचो पडलो. एनफोर्समेंटाचो सेड्रीक कोर्देरो आतां सांगला हांवें दोतोरा हे ऑफिसर म्हणटा ते कामूच करपाक सोदिना. हेंच्यांनी सगळो सरकार पळय ज्या प्रमोद सावंताच्या सरकाराक न्हू सगळो कलंक लायला ह्या ऑफिसरांनी. हांव सरळ सांगता कित्याक ह्या सेड्रीकाक 2 पारां फोन मार जालो हो हांगता खंयच्या पुलीस स्टेशनार जागो आहा पळय बस दवरपाक आपूण कितें म्हणून ती डिटेन करूं म्हणजे हो हप्ते गावता म्हणून खंय तरी सगळे हे लाव करता. हे कशें उलोवपाक कशें शकता पळय तें तरी म्हाका कांय कळना. कित्याक म्हणजे मोटर व्हेकल एक्टा प्रमाणे हे चलता डिपार्टमेंट चलता ही सुद्दां ह्या लोकांक खबर ना पयशा फुडें.
म्हणजे सगळ्यो गोष्टी बंद जावंक जाय, सगळ्यो मांडल्या हांवें दोतोराच्या. सो आता सीएमान कितें आश्वासन दिलें? सीएमाचं कितें दोतोरान सांगलां? आतां तेच सांगलां, शेनवार किंवा मंगळार किंवा बुधवार तेणी ऑलरेडी 4 फावटी तरी सांगला डायरेक्टराक, आपूण स्ट्रिक्टली आतां आफोन हाडून जी ती ऑफिस ऑर्डर पळय एक एफिडेवीट घेवन 23 णवांक काडलेली ती चेंज करपाक लायता. एफिडेवीट, आधार कार्ड आनी लिव्ह इन लायसन एग्रीमेंट घेवन कमर्शियल व्हेकल रजिस्टर करप ना. हे बसी पुरत्यात ना, हे प्रकरण टॅक्सी कडेन आहा. आज मोपा एअरपोर्टाचेर फाटीं आवाज उठयल्लो पळय, भायल्यो टॅक्सी सगळ्यो रजिस्टर जाल्या लिव्ह इन लायसन्साचेर, आनी ते आमचो धंदो मारता. सगळे कमर्शियल हितून हे भायले लिव्ह इन लायसन्साचेर गाडयो रजिस्टर जाता. हे सगळे टॅक्सी, बसी, ऑल कमर्शियल व्हेकल, मोटरसायकल, पायलट सगळ्यांक लागू आहा, रेंट ए कॅब बी सगळे. संदर्भात पळय तुमकां हांवें सांगलें न्हू, कायद्याचें काम आपणें कायद्यान करपाक दिवंक जाय. पुलिशेक फक्त एकूच फोन मारतलो किंवा वचून सांगतलो की बाबा तेणी फोन कोणाक केल्लो पळय हेच तुमी पळयात. म्हाका कायदे खबर आहा न्हू कितें करपाक. तेणी बस बी ती इमिजिएटली कस्टडीन घेवपाक जाय. आतां कित्याक त्या बसीच्या हय ती बस पळय जी हांगासर बस स्टँडार आहा ती क्रायमान इनवॉल्व आहा बस, ती इमिजिएटली आतां कस्टडीन घेवपाक जाय आनी कायद्या प्रमाण ती डिरजिस्टर करूंक जाय. आनी हांवें आतां सराक सांगला दोतोराक की हांव मंगळाराकूच रिप्रेझेंटेशन दितलो. ज्यो पळय सगळ्यो मडगांव बसी रजिस्टर आहा, J08V मडगांव रजिस्टर जाल्या आनी पणजे म्हापसा रजिस्टर जाल्या J03V, दोनूय ते DT रजिस्टर केल्ल्यो मडगांव आनी म्हापसा. ह्यो सगळ्यो बसी ट्रान्सफर कर म्हणून गोंयच्यो भायर. कित्याक हो मेजर रेव्हेन्यू लॉस आहा. एके बसीचो 400 रुपया पर सीट लॉस जावप म्हणजे राज्याक कितलो रेव्हेन्यू लॉस. सरकारा कडेन आयज आमचे सबसिडीचे पयशे ना दिवपाक, आनी पूण हांगासर हे भायले येवन जोडून वयता गोंयान. कोणूय म्हणजे कोणाचे पळय नायट क्लब कोणाचे भायल्यांचे, आनी कितें भायल्यांचे, सगळे भायल्यांचे. तांकां जाय ते जाता आनी ताका लागून ते आमचेर हल्लो करता. कळ्ळें न्हू. हल्लो केलो म्हूण हांव भियाचो ना. सोमाराक मंगळारच्यान म्हाजें मिशन आसतलें की सगळ्यो ज्यो पळय भायल्यो रजिस्टर जाल्या गाडयो त्यो भायर ट्रान्सफर करपाक. अटॅक बी जाता, सो आमी तेजो निशेध करता. बट आयज आमी येवन सीएमाक मेळ्ळे आनी कितें गजाल जाली ती सांगले. आमी हेज्या पयलीं सांगलेलें, हेज्या पयलीं रिप्रेझेंटेशन दिल्लें, तेन्नाच जर तेजेर एक्शन घेतलेली जावं तेजेर सर्क्युलर काडलेलो जाल्यार आयज ही पाळी येवची नासली, आयज खंय तरी एटॅक हो जावचो नासलो. बट सीएमान सांगलां की हेजेर जी गोश्ट आहा, जी लिव्ह इन लायसन एग्रीमेंटान ज्यो गाडी रजिस्टर्ड जाता हे आमी सर्क्युलर काडटा आनी बंद करता म्हणून. कित्याक ही फक्त गोंयानूच जाता, ह्यो गोश्टी गोंयच्या बाकीच्या स्टेटीन भायलीं जायना. आनी फक्त गोंयांत अशें स्टेट आहा की सगळो बहुजन समाजाचो वेवसाय काडून आयज मायग्रंटाच्या हातीन दिवप चालू. बट आमी जो सुदीप भाईचेर अटॅक जाला ताचो निशेध करता आनी आयज आमी नीज गोंयकार म्हणून, टॅक्सीकार म्हणून सुदीप भाई वांगडा रावतले. आनी लोकांकूय कळोंक जाय, लोक म्हणटा लिडर जाले, वॉयस रेज करता, आयज खंयची सॅक्रिफायसीस दिवचे पडटा. आयज जिवाक भियान आसतना सुद्दां ज्यो गोश्टी जिवाचेर हल्लो जाता तेजेर आमी निशेध करता. आनी आमी जे इलिगलिटी जातले, जे आमच्या लिडरांचेर कितें जातले अटॅक बिटॅक तेज्या अगेन्स्ट आमी वॉयस रेज करत रावतले आनी ह्या लिडरांच्या वांगडा आमी मरे पर्यंत रावतले.